प्रसाद मसालो वाटलो गरज भी नागरी मसालो बांगड्यान बोलून भाजून रुचीन खावपाचो हांव सूर काडटा म्हण तुमकां सूर मेळटा तुमची पुलसांवां बरीच सोंपता वयल्यान तुमी म्हाका रेंदीत मामा म्हणून चावयता
काटा मन तुमका सो मेळटा तुमचे फूल सावा बोरी सोपता वयल्यान तुमी म्हाका रेंदेर मामा म्हणून चावयता. म्हजें नांव आग्नेल, हांव ओरिजिनल गोंयचो आनी कामूय कोत्ता तें ओरिजिनल रेंदराचें. तूं म्हटलें हांव हिंग गोंया कित्या सोट काय म्हूण, म्हाका भायले गांव वचपाक जायतो चान्स पडटालो पूण हांव गेलो ना. फकत तुमचें चिंतून हांव भायर गेलो जाल्यार तुमकां सूर कोण दिवपाचो, तुम इनर कोण दिवपाचो. लोक फकत पयशां हाडल्यान धांवताय पूण हांव म्हज्या गांवच्या लोकां हाडल्यान धांवता.